बापाची आणि बुधाची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोवे आसूं मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज जावन आसा 5वो दीस आंकवार मोरयेच्या जल्माचे तयारेचो आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा आंकवार मारया गराब्याच्या एकवटाचें बोल जोडप्यांक मोगान आनी शांतीतायेन एकवटायता. देवान जोडलां ते मनशांनी मोडूं नये ही पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां आमकां उगडास कोत्ता की देवाचे येवजणे प्रमाणे देव दर एक गराबो घडून हाडटा. लग्न संस्कारा वरवीं जोडलोलो गराबो मोगान आनी एकवटान जिवन गराब्यान शांती आनी खुशालकाय वाडटा. देवाची खोशी मानून घेवन देवान घडलोले गराबे एकामेकाच्या विस्वासान आनी मोगान जिवंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान वेलंकनी सायबीन मायेचे मोजोतीन बापा लागीं मागुया. ह्या सुरवातेच्या उतरांतली कल्पना मनान दवरता आसतना कालच्या दिसा आमी कुटुंबा बसत मागला वडी आवय बापूय आनी भुरगीं आनी आयज आमी काजारी जोडप्या बसत ज्या जोडप्यांनी कुटुंब घडला ह्या जोडप्या बसत घोव बायलां बसत अदीक करून आमी मागता आनी तांणी आपल्या जिवितांत विस्वाशीपण मोग समजिकाय ही तत्वां आपल्या जिवितांत अणभवूंक आनी पेरोवंक ह्या मिसा बलिदानान तांचे बसत ह्या जोडप्या बसत काजारी जोडप्या बसत मागता आसतना फुडें कांय फावटी आमी चुकल्या अविस्वाशीपणान आमी जियेल्या घडी आमचे बायलेक आमच्या घोवाक विस्वाशी रावूंक आमी चुकल्या असल्यान दुसऱ्या पातकाची दूख धरुया आनी बोगसणे मागुया. इंग्लीश भाशेन एक म्हणणी आसा मॅरेजीस आर बिल्ड इन हेवन अँड लिव्ड ऑन अर्थ म्हणजे स्वर्गार देव दर एक जोडी बांदून हाडटा आनी लग्न संस्कारा वरवीं संवसारान गराबो कशी ती जियेतात. पूण जायते फावटी मोगाला जेजू ह्या देवाच्या येवजणेचेर आमी आड गेलात. अविस्वाशीपणान आनी समजिकाय नासतना गराब्यांनी फूट घाल्ल्यात. आमी चुकला. जेजू आमची काकलूत कर. Soumya,
सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. आमच्या कुटुंबा बसत मागुया. म्हजे बायले बसत, म्हज्या घोवा पासत, म्हजे आवय पासत, म्हज्या बापाय पासत. काजारी जिवितांत एकामेकाक विस्वाशी रावूंक आमी तांकां जेजूच्या हातान घालुया. सोमिया जेजू, भाग्यवंत मारयेचो आंकवार कुसवो दोयालपणी तुवें तुजें बिराड जावच्याक विचून काडलोय. हेच मायेच्या गोपांत देंवसराच्या सगल्या ताळण्या विरुद्ध आमकां सदां राखण आनी आसरो मेळूं. हो उपकार आमी तुजे लागीं मागता जेजू, जो बापा सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. लेवी शास्त्राच्या पुस्तकावेलें वाचप. सिनाय दोंगरार मोइजेसा कडेन उलोवन सर्वेस्परान म्हणलें, तुमी वर्साची 7 सातोळी मेजूंक जाय, 7 पावटी 7 वर्सां. अशें 7 पावटी वर्साची 7 सातोळी मेजून 49 वर्सां जातात. 7व्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमी तुरतुरी वाजोवंक लायतल्यात. फारीकपणाच्या दिसा आख्या देसान तुमी तुरतुरी वाजोवंक लायतल्यात. ह्या 50व्या वर्साक तुमी पवित्र वरोस म्हणटल्यात आनी देसान रावतात तितल्याकूय सुटका परगडटल्यात. हे वरोस तुमकां उत्सवाचें. ह्या वर्सा तुमचे मदलो जोण एकलो आपआपल्या पुर्वजाच्या बाटाविटांत आनी आपआपल्या गांवघरा परतो येतलो. हें 50वें वरोस तुमकां उत्सवाचें वरोस जातलें. ह्या वर्सा तुमी वोपचिनात, ना म्हूण शेतान आपशींच किल्लोता तें लुवचिनात. बेंडूक नासलोल्या दाखविळींची फळां एकठांय करचिनात. हो उत्सव तुमकां पवित्र जावंक जाय. शेता बाटांतले उत्पन्न जाता तेंच तुमी खातल्यात. ह्या उत्सवाच्या वर्सा तुमचे मदलो जोण एकलो आपआपल्या पुर्वजाच्या बाटाविटांत परततलो. तुमचे मदें विक्रेचो वेव्हार करतात जाल्यार कोणेच पेल्याक नुकसान करचें न्हय. तुज्या भावा कडेन विकतें घेताय जाल्यार उत्सवा उपरांतलीं वर्सां मेजून तुवें तें घेवचें. पीक मेळ्ळोलीं वर्सां धरून विक्रीची दर तो तुका थारायतलो. जितलीं वर्सां चड तितली दर वाडोवची आनी जितलीं वर्सां थोडी तितली दर देंवोवची. कित्याक खरें म्हणल्यार तो तुका इतलीं पिकां विकून दिता. कोणेच आपल्या पेल्याक नुकसाण करचें न्हय, पूण तुमच्या देवाचें तुमी बें दवरचें. कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव. देवाचें उतोरें. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो प्रिती मोग. Sodonia, wygrywał ty soli sarko, mało tweta. Ty Bóg tu Sodonia,
weta. Moktu sodonia, diam ka tu somo, yakasari jivitan, ami solcha. Moktu sodonia, diam ka tu somo, yakasari jivitan, ami solcha. Moktu sodonia, richivaute sorisargo, avot veta. Moktu sodonia, richivaute sorisargo, avot veta. Duce donia, diam ka tuce utor, yakasari jivitan, ami solcha. Utor tuce donia, diam ka tuce utor, yakasari jivitan, ami solcha. Moktu sodonia, richivaute sorisargo, avot veta. Moktu sodonia, richivaute sorisargo, avot veta. Avot veta. Shibotamang sogli virayat. Survis por tuमचे सोवे आसू लुका पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान तो नाझारेताक आयलो थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो आपल्या सुवे पोरमणे सोनवारा दिसाक तो देवस्थानान गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तकाचो कवळो उस्तगून अशें बरयलोलें आसा ती स्वात ताका मेळ्ळी सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिशिक्त केला गरिबांक बरी खबर दिवंक कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदो दिवंक जुलामांक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचें उपकाराचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला
आनी पुस्तकाचो कवळो रिवडून आनी तो सेवका कडेन परतून दिवन तो बसलो. देवस्थानांनी आसलेल्या समेस्तांचे दोळे ताचेर लायिल्ले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, हें शास्त्र लिखीत आयज तुमचे कानार पडटूच तें पाडून आयलां. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इश्टानो, ह्या दिसांनी आमी मारयेच्या जल्माचे परबेक तयारी करता आसतना ह्या अर्थाबरीत विशयांचेर आमी नियाळ करता आनी एक एक दीस हो एक एक उत्सव आमी समारंभता. हें वरस बोरवाशाक भेटयल्लें वरस जुबिली इयर म्हूण आमी समारंभला आनी समारंभता आनी वेगवेगळ्या तरेचे उत्सव मनयता. ह्या फाटल्या 4 दिसांनी आमी भुरग्यांचो उत्सव पयल्या दिसा, दुसरे दिसा तरणाट्यांचो उत्सव, तिसरे दिसा आमी आंकवाऱ्यांचो उत्सव, कालच्या दिसा आमी कुटुंबाचो उत्सव आनी आयच्या दिसा आमी जोडप्यांचो उत्सव मनयता. आनी असले उत्सव मनयता आसतना ह्या सगल्यांचेर नियाळ करूंक ही फाटली नोवेनां आनी आयचें नोवेन आमकां आपयता. आनी त्याच संदर्भान आयच्या सेवाधर्माचो विशय विचून काडलो तो म्हणल्यार मॅरी स्ट्रेंथनिंग फॅमिली बॉन्ड्स युनायटींग कपल्स इन लव एंड हार्मनी. मारिया कुटुंबीक नातीं घोट करता, जोडप्यांक मोगान आनी सुसंवादान एकवटायता. कालच्या दिसा 3 कल्पनांचेर आमी नदर मारलोली, मोग, एकवट आनी निश्ठा. आनी आयच्याय विशयांत असलीच कल्पना आमकां दिश्टी पडटात. कालच्या विशयांत आमकां कुटुंबाच्या संदर्भान ही 3 कल्पना आमकां मेळ्ळ्यात, जाल्यार आयज काजारी जोडप्यांच्या संदर्भान ही 3 कल्पना कशे तरेन काजारी जिवितांत आमकां लागू जातात ताचेर नियाळ करुया. पयले सुवातेर मोगाच्या भावा भयणींनो, जोडप्यां ही संकल्पना घेवया. जोडप्या म्हळ्यार कोणूय. हांगा थंय भोंवता आसतना 2 जाणां दिश्टी पडलीं जाल्यार आमी ती जोडप्यां म्हणटात. ती घोव जावं बायल जावं, ती दोगां इश्टां जावं नाल्यार ते 2 इश्ट जावं, दे आर कपल्स, दे आर 2 जोडप्यां ती. आनी दोगांय बरोबर येतलीं जाल्यार तांची मनां जुळपाक जाय. मोगाच्या भावा भयणींनो, तुमी काजार जाल्यात, पूण काजार जावचे पयलीं जी यात्रा सुरू जाता, अ प्रोसेस ऑफ लव, मोग कसो जाता. 2 जाणां बरोबर येतात, एकामेकाची वळख जाता आनी वळखता जर तुका ताचो बरो वायब, पॉझिटीव वायब आमी आयच्या संदर्भान पॉझिटीव वायब म्हणटात, जर तुका तो मानवलो आनी तूं ताका मानवलो जाल्यार इश्टागत मुखार वेता. इश्टागतीन तुमी थोडे दीस सारतात आनी बरें जर एकामेकाचें चलता, सुसंवाद, इफ इट इज गोईंग इन हार्मनी, दोगांयचें बरें चलता जाल्यार मागीर घडये एक चलो चलये कडेन आनी चली चल्या कडेन काजाराची उतर घालता. ना जाल्यार इट जस्ट रिमेन्स एट द हार्मनी लेवल. आमची इश्टागत, इट इज अ फ्रेंडली लव. आनी जर ही फ्रेंडली लव काडून जर हांव मुखार वचूंक सोदता, घडये चलये कडेन हांव काजार जावंक सोदता, चल्या कडेन काजार जावंक सोदता, जाल्यार तेन्नाच इट ट्रान्सफॉर्म्स इंटू मॅरेज लव. मोगाच्या भावा भयणींनो, हे आमचे संबंदाचो आटो. दिस इज अ सर्कल ऑफ रिलेशनशीप. आनी ताचे पयलीं मोगाच्या भावा, आयज तुमकां विचार करूंक सोदता, तुमच्या मोगाची यात्रा, तुमच्या काजारी यात्रा केन्ना सुरू जाली. जी आयज काजार जाल्यात, जी काजार जावपाची आसात, तांणी नियाळ करूंक गरज
तुमची काजारी यात्रा केन्ना सुरू जाली, कशी सुरू जाली, खंय तुमी भेटली, कशी तुमी मोगान पडली, कशी तुमी मोगान रावली आनी तो तुमचो मोग आयज काजारी जिवितान बदललो, ताचेर आयज नियाळ करूंक आमकां आयचो सेवाधर्म आमकां आपयता. लेट अस relive a moment where we fell in love for each other. आनी थंयच्यान आमी काजार जाली आनी काजारी यात्रा आमी सुरू केली आनी आयज पोत्यान आमी काजारी जिवितान जियेता. आयज तो उगडास करुया. घोडे सोयरिकेन जाली जाल्यार सोयरिकेची यात्रा कशी सुरू जाली, खंय आमी भेटली, कोणे आमकां मेळयली, कशी आमी काजार जाली आनी कशे तरेन आमी काजारी यात्रा सुरू जाली, ती आयज नियाळूंक आमकां जेजू आपयता आनी सेवाधर्म आपयता. आनी ह्याच विशयाचेर आमी नियाळ करता आसतना एक ल्हान घोडणी हांव घेता. जेम्स आनी जॅस्मीन नांवाची घोडये 10 वर्सां पयलीं मोगान आसलीं, मोगान काजार जाली. तांच्या काजारी जिविताक 20 वर्सां जालीं. तांच्या 20 वर्सांच्या काजारी जिविताक तांकां दोगां भुरगीं आसलीं, वाडोन व्हड जाल्लोलीं. घोडये 19-20 वर्सांची आसलीं ती. आनी इतले आसोन पासून तांच्या काजारी जिवितान मोगाच्या बाबडीन फूट पडटा. घोडये 10 वर्सांचो मोग, मोगान काजार जावन 20 वर्सां ती बरोबर जियेल्लीं, पूण तांची मोनां एक नासलीं, तांची काळजां एक नासलीं. एकलो वेगळेच चिंत्तालो, दुसरो वेगळे चिंत्तालो. दुसऱ्याच्यो आवडी वेगळ्योच आसल्यो, एकल्याच्यो आवडी वेगळ्यो आसल्यो. ती एकामेका कडेन उलोय नासली. घोडी एकाच घरांत रावतालीं, पूण ती बरोबर जिये नासलीं. आनी इतलें आसून तांच्या कुटुंबान फूट पडटा तेन्ना ह्या घोवाक आनी कोण तरी सांपडटा. अविस्वाशीपण भितर सरता. हो घोव दुसरे बायले कडेन संबंद दवरता, सगळे तरेचे संबंद. आनी बायलूय आपल्या घोवा कडल्यान मोग मेळना म्हूण ताच्याय जिवितान कोण तरी एक दादलो येता आनी ती अविस्वाशीपणाक सांपडटा. दुसऱ्या एका दादल्या कडेन सगळे तरेचे संबंद सांबाळटा. आनी अशें आसतना 20 वर्सां काजारी जिवीत जियेत आसतना पासून ती डिवोर्स दिवंक सोदतात. जेन्ना निमाणे स्टेजीर आसतात, तेन्ना कोर्ट केस डिवोर्स करपाचे वाटेर आसतात, ताच्या एका इश्टाक ती भेट करतात. ती घडये तसल्याच घडये ती त्याच वर्सा तांच्या जिवितान 20 वर्सांचे काजारी जिवीत तांचें आसलें. तेन्ना तो इश्टाक भेट करूंक भितर सरता घरांत, तेन्नाच तांचो त्या कुटुंबांतलो तेर्स काबार जाल्लो आसता. तेन्नाच घोव बायल आनी भुरगीं आपणाचे तेर्स रोजार मागणें करून जेवणाक वेची आसतात. आनी हो इश्ट जेम्स तांकां पळयता आनी ताका विचारता, तुमच्या काजारी जिविताचो सिक्रेट कितें, गुपीत कितें? तुमी 20 वर्सां जालीं, हांवूय म्हाकाय म्हज्याय काजाराक 20 वर्सां जालीं, जाल्यार तुमच्या काजाराची गुपीत कितें? कित्याक तुमी अशीं बरोबर आसात आनी आयज आमच्या जिवितान असले कोश त्रास आमी कित्याक सोंसतात? आनी तो ताका ह्या उतरांनी सांगता, मॅरेज इजंट अबावट अवॉयडींग प्रॉब्लम्स, इट्स अबावट फेसींग देम टुगेदर विथ गॉड अँड मॅरी बाय आर सायड. काजारी जिवीत म्हणल्यार प्रश्न आडखळींक फाट करून न्हय, पूण तांकां फुडो करून मारये सांगाता, देवा सांगाता जियोप. मोगाच्या बाबडीन आमच्याय जिवितांत, आमच्याय काजारी जिवितान आयज प्रश्न आडखळ्यो वादोल मोड आयल्यान जाल्यार आमी कितें सोजमता? काजारी जिवीत म्हणल्यार अशेंच कश्टा प्रश्नांक फाट करून जियोपाचें न्हय. काजारी जिवितान कश्टा प्रश्नांक आडकोलींक फुडो करून जिवप. आयज तुमी मोग करतात जाल्यार कश्टा प्रश्न आडकोलींक फुडो करून जियोपाचें हें आव्हान, ही चॅलेंज तुमी घेवन ताका फुडो करूंक तुमी शिकोंक जाय. आमी फक्त मोग करूंक शिकता, पूण मोगाक कशे तरेन फुडो करप, मोगान आयिल्ल्या कश्टा त्रासाक कशे तरेन फुडो करूंक जाय तें आमी नकळो. आनी हाका लागून जायतीं काजारां मोगाच्या बाबडीन आयज तुट्टात. आमी घोवाक सोडटा, बायलेक सोडटा आनी अविस्वाशीपणांत आमी भितर सरता. आयज मारिया मोगाच्या बाबडीन आमच्या जिवितान एक उत्सवी कस्तुरी, एक जुबिली, अ वुमन ऑफ जुबली. आनी कशे तरेन आयच्या पयल्या वाचपान जर आमी पळयलें जाल्यार 4 कल्पना आमकां उत्सवाची, कशे तरेन उत्सव मनोवपाक जाय. आमी गोंयांत आनी आख्ख्या भारतान, आख्खे पवित्र सभेन वी सेलिब्रेट जुबली इयर. आनी जुबली आमी कशे तरेन समारोह आमच्या गोंयांत आमी जायते तरेची जुबली मनयल्यात, आमी मनयता. दर दिसा, दर आयताराक एक जुबली, एक उत्सव आसता. तो कसो समारंभचो आनी कशे तरेन ताचें सेलिब्रेशन करचें आयच्या पयल्या वाचपान आमकां मेळटा.
दर 50 वर्सां आमी कसल्यो जुबली समारंभता कसल्यो जुबली करता आमी आ पयली 25 पयली एनिवर्सरी मागीर येता आमची 25 मागीर येता आमची 50 मागीर येता आमची 60 मागीर आमची 75 आनी येयना जाल्यार आमी पयल्योच करून काडटा एंटिसिपेटेड जुबलीज आनी कशे तरेन त्यो जुबलीज पार्टीज पूण आयज आमकां पयलें वाचप सांगता पयलें वाचप म्हणजे भाटा विटाच्या संदर्भात दर 50 वर्सां कितें करूंक जाय कशे तरेन आमची जमीन सांबाळपाक जाय पयली तातूंत 4 कल्पना आसात ती 4 कल्पना उगडास करता विसो रेस्ट दुसरी सुटका फ्रीडम तिसरे परतोडे होम कमिंग आनी चवथे नीत जमनीच्या संदर्भात जमनीक विसो दिवंक जाय म्हणटा कांयच रोवचें न्हय कांयच लुवचें न्हय कांयच उत्पन्न करचें न्हय ताका विसो दियात आफ्टर 50 इयर्स आफ्टर ईच 50 इयर्स ताका विसो मागीर सुटका दियात गोडे ती आमी घाणाक दवरल्या जाल्यार तांकां सुटका दिवप गरिबांक दुबळ्यांक गोडे ती गुलामपणान जियेता जाल्यार तांकां सुटका दिवंक दुसरे स्वातेर आपयता तिसरे स्वातेर परतोडे जर कोणी परदेसान वावर करता जाल्यार परतून घरा यात तुमी जमीन विकल्या जाल्यार परतून जमीन तुमकां दितले अशें परतोणें होम कमिंग आनी चवथे स्वातेर नीत जास्टीस केन्ना तुमी जमीन विकची कशी तुमी विकची कितल्या दराक तुमी विकची वॉट इज द रेट ऑफ द लँड जेन्ना पिकावळ चड दिता एट द एंड ऑफ द 50th इयर जाल्यार तुमी जमीन सवाय विकची एट द बिगिनींग ऑफ द 50th इयर तुमी जमीन दर वाडोवन दिवची अशे तरेन जमनीच्या इयर तुमी जमीन दर वाडोवन दिवची अशे तरेन जमनीच्या संता मारिया अशीच एक सुटकेची वस्तोरी एक परतोवण्याची वस्त जाली जिवितान अणभवला सगळे त्रास कोश्ट दिसाचे सुरवातेक तर शेवट पर्यंत आमी बिजी आमच्या बिझनसान विसो घेवया केन्नाय दोगांच भुरग्यांक पासून व्हरोन आसतना केन्नाय दोगांच डेटीक तुमी वयतालीं पयलीं मोग जाल्लो तेन्ना लेट अस रिलीव आ मुमेंट्स जेन्ना पयलेच फावटी आमी मोगान पडलोली जेन्ना पयलेच फावटी आमकां सोयरीक जालोली जेन्ना दोगां आमी पयलेच फावटी मेळ्ळोली लेट अस रिलीव आ मुमेंट्स ऑफ लव आमी दोगांच केन्नाय तरी एकसुरी जेवणाक वचुया आमचे कोस त्रास आसात ते एकामेकाक सांगुया स्पिरिच्युअल गेट टुगेदर दोगांय केन्ना वचून रेतीर करात आनी देवा सांगाता ओतमीक वेळ सारात हो जावन आसा विसो दुसरे स्वातेर सुटका कितेंय घडी आदलें पातोक घेवन आसा घडी आदली चूक हांव घेवन आसा तूं तेन्ना मोगान आसलो तुवें तेन्ना अशें केल्लें तुज्या पयल्या गर्लफ्रेंडा बरोबर तुज्या पयल्या बॉयफ्रेंडा बरोबर असली आमी मनान घेवन आसात गैर समज आजुनूय घेवन आसात काजारी जिवितान 20 वर्सां जालीं 25 वर्सां जालीं सुटका दिवया एकामेकाक घडी ती आमकां पोत्तून खाता आनी ताका लागून घडी आमच्या काजारी जिवितान फूट पडटा असल्या वेळार एकामेकाक सुटका दिवया तिसरे सुवातेर परतोणें होम कमिंग आमच्या काजारा दिसा आमी एकामेकाक भास दिल्ली सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन एकामेकाक विस्वाशी रावतो लेट अस रिलीव दोज मुमेंट्स पोत्तून एकामेकाक भास दिवया पोत्तून एकामेकाक चान्स दिवया सुखान वांटो घेवंक पिडेन वांटो घेवंक खुशालकायेन दुखान एकामेकाक सांगाता आमी विस्वाशी रावंक हें पोत्तून आमी एकामेकाक सांगुया आनी चवथे सुवातेर आमच्या जिवितान काजारी जिवितान एकामेकाक सगळें न्हीद दिवया घोडे म्हाकाय कितें सांगपाचें आसता घोडे घोवाकूय कितें सांगपाचें आसता एक फावटी गो डॉमिनेटींग एक फावटी बायल डॉमिनेटींग घोवाचें कांय आयकना आनी घोव बायलेचें कांय आयकना अशे तरेन एकामेका मदें फूट पडटा घोडे म्हाकाय कितें सांगपाचें आसता घोवाकूय कितें सांगपाचें आसता एकामेकाक सांगुया आनी न्हीद दिवया न्हीद करुया काजारी जिवितान ही 4 कल्पना मनांत आमी घेतल्या तेन्ना आमी उत्सवीक वरस समारंभ केला आयच्या शिव वर्तमानान अशेंच उत्सवीक वरस कशें समारंभचें ती जेजू सांगता जेजूच्या मिसां शिव वर्तमान परगटपाचें उत्सवीक वरस परगटपाचें कोयद्यांक सुटका बोनकोळी नासलेल्यांक सुटका दिवची आनी गरिबांक बरी खबर परगटपाचें हें जेजूचें मिसांव आनी हे जेजूच्या मिसांवांत मारिया पासून वांटो घेता मारये जेन्ना खुर्सा मुळी आसली कालूय हांव सांगतालो खुर्सा मुळी आसली आनी जेजू खुर्सार रावून मारयेक म्हणटा हो तुजो पूत जुवांक आनी जुवांक म्हणटा ही तुजी आवय
इतल्यानूच सोंपना. आवय खंय आसूंक जाय, आवय खंय आसूंक जाय, खुर्सा मुळीच. जेन्ना जेजून म्हणलें ही तुजी आवय आनी हो तुजो पूत, मागीर कितें जालें काबार? थंयच जेजू थंयच जुवांव सोडून गेलो ताका. आ घरा घेवन गेलो, घरा घेवन वचोंक जाय न्हू. सगळीं आयकतात पूण जाप दिनात. जुवांव आंकवार मारेक घेवन घरा गेलो. तशेंच मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज आमचे स्टेटस पळयल्यार भोल्ल्यात सायबीण मायचे हितून, पूण ताका घरा घेवन वचात, हिंगा सोडूं नाकात, घरा घेवन वचात. मोगाच्या भावा भयणीन जुवावान जशें केलें तशें आमी ताका आयज घरा व्हरुया. जे काणयेंत हांव सांगतालो ते सायबीण मायक मुखार धरून ते तेर्स मागणे रोजार करताली, एकवटान जियेलीं. तशेंच आयज हे आंकवार मारेक घेवन घरा वचात. काना गांवांत लग्नाच्या वस्त्र्यां पासून कालूय सांगतालो, सायबीण माय प्रश्न पळयलो. आयज तुमच्या घोव बायलां मदें जी खाली दोणां आसात, एम्प्टी वेसल्स आसात, ती मारिया पळयता. तुमच्या काजारी जिवितान एकामेका मदें कात घोडी तुमी एकामेका कडेन उलोयनात, संपर्क थोडो आसा, तो आयज मारिया पळयता. आनी मारिया सांगता ही भरून काडात. आनी मारिया तुमकां सांगता, आयज सांगता जेजू कितें सांगता तें आयकात. आनी आमी जर जेजूचें आयकलें, ह्या दिसांनी जायत्यांची कुमसारां हांव आयकतालो. असलेच प्रश्न मोगाच्या बाबडून, कुटुंबीक प्रश्न, घोव बायलां मदें प्रश्न, आनी हे आयज सांगलां तें आमकां सगल्यांक लागू जाता. घडये आमच्या काजारी जिवितान अविस्वाशीपण भितर सरला. घडये आमच्या काजारी जिवितान आमी एकामेका कडेन उलोयनात. कितलींच वर्सां जालीं, 20 वर्सां 25 वर्सां काजारी जिवितान, पूण एकामेकाचें काळीज मन एक सारकें ना. एकामेकाक आमी आयकनात, एकामेका कडेन आमी उलोयनात. आयज सायबीण माई ही उक्ती दोणां, ही खालती दोणां आसा ती पळयता, ती भरूंक आयज तुमचे कडेन मागता. जेजू सांगता ते आयकात. आनी आयज आमी जेजू सांगता ते आयकलें जाल्यार आमचें काजारी जिवीत आमी परतून जिवंक पावतले. आमचें जिवीत जेजूच्या हातान घालुया. आनी कालच्या दिसा म्हजो मोबायल चलोना जालो, सीम कार्ड ऑफ जालें. कित्याक तें सोजमना, परतून ट्राय कोत्ता. वॉट इज द ऑप्शन? वॉट इज द लास्ट ऑप्शन? मोबायल चेंज करुया, सीम चेंज करुया, कितें करतले? कितें करतात तुमी? सगळीं मोबायल वापरतात, कितें करतात? कितें? स्विच ऑफूच दवरपाचो? रिस्टार्ट युअर मॅरेज लायफ. तुमचें काजारी जिवीत रिस्टोर, रिसेट आनी रिस्टार्ट, ही तिनूय कल्पना मनान घेयात मोगाच्या भावान. तुमच्या काजारी जिवितांत जर आडकोळी कोश्ट प्रश्न येयल्यात, सोडूंकशें दिसता, काजारी जिवीत जर घडये सोडूंक दिसता, डिवोर्स दिवंक दिसता, एनालमेंट करूंक सोदतात, जाल्यार ही 3 वस्तू मनान धरात. रिस्टार्ट, रिसेट आनी रिस्टोर. अशें करीत जाल्यार जेजूंत आमी आमचें जिवीत घालुया आनी आमचें जिवीत, काजारी जिवीत आमी विस्वाशीपणी मरोसोर आमी सांबाळूंक पावतालीं. हीच कल्पना मनान घेवया आनी आमच्या काजारी जिविता पासत आमी मागुया. सगळीं उबी रावुया आनी आयकल्ली कल्पना मनान धरून जेजूची कृपा आमकां ह्या मागण्यांनी मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी लग्न संस्कार जोडूंक तयारी करतल्यांक फावो तें मार्गदर्शन दिवंक आनी जेजूच्या तत्वां आनी मुल्यांचेर दल्लले घराबे बांदून हाडूंक सगल्या जोडप्यांक आदाराचे जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमचो दोयेन आयकून घे. आमच्या देशाचे राजकारभार चलयतल्यांनी एकामेकाच्या एकवटान जियोन आनी दुस्मानकायो पयसावून खरी शांती आनी एकवट निर्माण करूंक तांकां देवा बापाची जाणवाय मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे.
आंकवार मारिया आनी बागिवोन झुजे एकामेकाच्या मोगान आनी एकवटान जियेलीं. ती जावन आसा सगल्या जोडप्यांक एक नमुनो. विस्वास, मोग आनी सोमजीकायेच्या मुळ्यांचेर आमचे गोराबे बांदून हाडूंक आमी वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमच्या दोयेन आयकून घे. जायते आमचे गोराबे ल्हान ल्हान गैरसमज जावन तुटूंक पावलेले आसात. असल्या गोराब्यांनी एकामेकाक लग्ना दिसा दिलेल्या उतराक विस्वाशी रावूंक आनी जेजूक आपल्या गोराब्याचो माज करून मोगान आनी शांतीन जियेवंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. आंकवार मारिया एका गोराब्यान जियेली आनी गोराब्याच्या सुखा दुखांत वांटो घेतलो. आमचे गोराबे सायबीण मायेच्या हातांत घालुया आनी तिची मोजत मागून आमचे गोराबे खुशालकायेचे आनी शांतीचे जावंक मायेच्या मोजतीन बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. भोव दयाळ बापा, ह्या आमच्या भयणींनी केल्ली मागणी तूं स्विकारून घे. तशेंच आमच्याय मनांत आमच्याय काळजांत जायते आवडे चिंतना आसात. म्हज्या घोवाक, म्हज्या बायलेक, म्हज्या आवयक, म्हज्या बापायक आमी तुज्या हातान घालता. ही आमची मागणी ती सगळी स्विकारून घे आनी फावो जाल्यार ती आमकांय दी म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. दाना तो एडवेरा गीत गावयात. नंबर C19 जीने वाटे जीने कीना, पेज 36. Costa Cate, it's a gale, Chine Wate, Atam Baba, Beto Tukat, Undia Ani, Soria Bangra, Enjayami Somot Pita, Pentuman, Undiamur Mahta. Malgordiacia Mazarottan Mislon tuge doyal poran Enjayami somotita Pentumanul demur mahta Malgordiacia Mazarottan Mislon tuge doyal poran Mislon tuge doyal poran. म्हज्या बाबा भयणीनू ह्या म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावात सुरवेस्पूर मानून घेवं. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताची आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासोती देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मायेचे विनवणेन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोबे आसूं, आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरातां उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापून म्हूण वळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
भाग्यवंत आंकवार मायेचो भोगतीन आमी आजुगडास करता आनी तिचे दिनवासणीचें गीत गावून तुजी कोनवाळाय आमी वाखाणटा शेकांत शेक प्रितुमेचेर कितली वोर ती तुजी विजमिता सर्व काळी मनशाताय कितली ओप्रिमीत तुजी दोयाळाय तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सरवडणार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदूतांचो दरबार संतोषान तुका वाखाणटा स्वर्गार तांचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Povit, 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 darbáranco survész pottul. Szorgáni szószák, bollák tucsa vojbován. Utszorgítuk az ojzót, utszorgítuk az ojzót, szorvész porácsé navi. Taka zoi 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 Utsorgitu ka zoi zoi Utsorgitu ka zoi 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेची आदी तांणी उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्याने सासणीक कराराची हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartaco good porgotuja. Tucea cusa ani punorgimotpona vorvi Tu venam ca soloili somia So saracia solvonarat Amci solvonkur बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सुरवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परम आख्खे पृथ्वीचेर विस्तालोले तुझे पवित्र सोबीत उगडास कर आनी लियो आमच्या भागिवंत बापा ती सगळ्या राज आमच्या गोंवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवोसो धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आमचे इश्ट गतीन मेलेल्या समेस्तांक तुझे पडसळीत मुखामोड पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची केदी भाशेन ह्या तुज्या पोरजींची तांच्या चिंतनांची उजोण्यांची लग्न जालेल्या आमच्या भावा भयणांची आमच्या घरांनी आमची जाणटी आसात आमची दुयेंत आसात सायबा आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवा मायेचे सांगातीन तिचो पोती बायगिवून झुजे बायगिवून दवरून दुता आनी सोरकाळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी
तांचे सांगाताक तुजी मोही मागावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदोनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. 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 Reset, restore आणि रिस्टार्ट. लेट अस रिलीव द मोमेंट. हेच करूंक आमकां बापाच्या आदाराची गरज म्हूण वळखून सगळीं बरोबर आमच्या बापाक आमी उलो मारुया. आमचे आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रास आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशन ओतरेकतांव. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जजियत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोवी आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेरी संसाराचे पाप खातीर आमची काकूट आमची काकूट देवाची शेरी संसाराचे पाप खातीर आमची काकूट आमची काकूट देवाची शेरी संसाराचे पाप खातीर आमकां शांती आमकां शांती. ही देवाची शेळी आमच्या काजारी जिवितांत विसो, सुटका, परतोणे आनी नीत करूंक आपयता. तो ह्या जेजूक शेवतात आनी आमचे काजारी विस्वाशीपणी सारतात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गीत गावयात. नंबर 05 गायता हांव इस्तुती वाकाडणी. 05 उपकार करून सगल्यांनी कोमयाव जीबेर घेवचो म्हूण मागता. उपकार करून कोमयाव जीबेर घेवचो.
ईश्वरा तुझे podwin sogle sudor rozlaj sogle सृष्टी रंबागुना तुझे सारको मोशाक मोगान केलाय कितली सर्वांची मांडावूर तुझी कितली विचित्र कृपा तुझ्या मोगाची काय तुका स्तुती वाकानी इतल्या व्हडा तुझ्या बरेपणाची कितली सर्वांची मांडावूर तुझी कितली विचित्र कृपा तुझ्या मोगाची काय तुका स्तुती वाकानी इतल्या व्हडा तुझ्या बरेपणाची केली संगातीन दादल्याची केलीच वेगळी करूंक जायना तसली अशी दोगांय न्हय ती पूण एक केली गोडूक ताणी एकूण तेकाली कितली सर्वांची मांडावळ तुझी कितली विचित्र कृपा तुझ्या मोगाची काय तुका स्तुती वाकानी इतल्या व्हडा तुझ्या बरेपणाची कितली सर्वांची मांडावळ तुझी कितली विचित्र कृपा तुझ्या मोगाची काय तुका स्तुती वाकानी इतल्या व्हडा तुझ्या बरेपणाची Tuj podbiegał Ishwara तुझे podwin sogle sudor rozlaj sogle सृष्टी रंबागुना तुझे सारको मनशाक मोगान केलाय कितली सर्वांची मांडावळ तुझी कितली विचित्र कृपा तुझ्या मोगाची काय तुका स्तुती वाकानी इतल्या व्हडा तुझ्या बरेपणाची कितली सर्वांची मांडावळ तुझी कितली विचित्र कृपा तुझ्या मोगाची काय तुका स्तुती वाकानी इतल्या व्हडा तुझ्या बरेपणाची संगातीन दादल्याची केलीच वेगळी करूंक जायना तसली अशी दोगांय न्हय ती पूण एक केली गोडूक ताणी एकूण तेकाली कितली सर्वांची मांडावळ तुझी कितली विचित्र कृपा तुझ्या मोगाची काय तुका स्तुती वाकानी इतल्या व्हडा तुझ्या बरेपणाची कितली सर्वांची मांडावळ तुझी कितली विचित्र कृपा तुझ्या मोगाची काय तुका स्तुती वाकानी इतल्या व्हडा तुझ्या बरेपणाची दुसरें गायन घेतलेलो नंबर D47 जोय प्रिती मोग वाजता
तुवें प्रिती मोग वस्ता तुवें देवाची रास्ता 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 तुवें प्रिती मोग वस्ता जेजूच्या प्रिती मोग वस्ता तुवें प्रिती मोग वस्ता तुवें प्रिती मोग वस्ता तुवें प्रिती मोग वस्ता तुवें देवाची रास्ता तुवें प्रिती मोग वस्ता तुवें देवाची रास्ता तुवें प्रिती मोग वस्ता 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 तुवें देवाची रास्ता तुवें प्रिती मोग वस्ता तुवें देवाची रास्ता हे वेळार जेजू आमच्या खाडजान येयले आसात ताका दिन वाचून आमी मागणे आतां आमी करतले हांव मोगाला जेजू दोर दिसा तुज्या पोवीत मासा रोगतान तूं आमकां ओतमीक गोटाय दिताय देखून आमी तुका आर्गां दिताव आमचे गोराबे तूं एकवटाचे मोगाचे आनी समजिकायेचे कोरताय ह्या खातीर तुका आमी वाकाणटाव दोर एक गोराब्याचो वांगडी आपलो गोराबो कुशालकायेचो करूंक आपलो आदार दिता आनी वावुरता ह्या पासत मोगाला जेजू आमी तुजे उपकारी आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा भाग्योत आंकवार मारयेचो उगडास करून सर्गीचे जिवीत दितोल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला तेच आंकवार मायेच्या आनी सगल्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासनाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सदां सारकें 10:15 एज बाजलिकेन नोवेनाचे मीस कुमसारां सकाळीं 8 ते 9:30 कोंकणी भाशेन आनी सांजे 4 ते 6:30 पर्यंत आयज सांजे 4 ते 5 कॅरिस्मॅटीक हांगा आसतलें मागणी आसतलें तेन्ना तुमी तातूंत वांटो घेवचो त्या वेळार कुमसारां कोंकणींत जावची ना घडये दुसरे भाशेन तुमकां जावंक जाय जाल्यार दुसऱ्या भासांनी फादर बसलोले आसात थंय वचून तुमी कुमसार जावचे सगल्यांक देव बरें करूं देव खरें करूं म्हणटा फादर रोमन रॉड्रिगीस आयज 5वें नोवेन तो आमच्या बराबर तेणें समोर उबलां नोवेनाचें मीस आयज तेजें निमणें मीस चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा सगळे आमच्या कोंकणी भक्ती करतल्या वो भावार्थ्यांच्या नांवान आनी तुका एक तुज्या कामान सदांच बरो यश मेळो म्हूण मागता हांव देव बरें करूं आनी फादर आतां फादर आयजतान फाल्यांसान फादर जोसेफ फेर्नांडीस ताचो जागो घेतलो ताकाय बरें यश मागता हांव सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं तुमची सवय आसूं सोमी जेजू बरें करून सगळे तरेची पिडा शिडा काडीत गेलो पेडेवंतांचो परामर्श करूंक तांचेर हात विस्तारूंक आनी आपल्या नांवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आपल्या शिसांक ताणें आज्ञा दिली ह्या समारंभान भावा भयणीनो पिडेवंतांक देवाच्या आधीन करुया सगळी कुडी आत्म्याच्यो दुखी सोंसणिकायेन भोगूं आनी जशें ती क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणांत भागेली जाल्यान तशेंच ताचे बुजवणेंत आपणाक वांटो मेळटलो म्हूण जाणा जावं आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो भागुयात सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवी आसूं आनी तुमकां सांबाळूं
तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे मुखार तो आसूं, तुमची राखण करूंक तुमचे फाटल्यान चलूं, तुमचेर तो नदर दवरूं, तुमकां सांबाळूं आनी तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आनी हांगा हाजीर आसलेल्या समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उरकार. तशेंच एक कलोवणी ह्या फाटल्या दिसांनी आमचो गोंयचो भाव जुजे फर्नांदीस असो सांडला. जर कोणाकूय दिसलो खंय दिसलो जाल्यार मातशें म्हाका येवन कळयोवचें. देव बरें करूं. आतां नोवेनाचें मागणें आमी सुरू करतले. भलायकीचे सायबिणीक नोवेन वलांकनी. ए बो पवित्र आंकवारी पवित्र आंकवारी बो पवित्र भोव पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवेकतान जेजूची आवय जावं विचून काडली. तुका देवपूत मनीस जालो ते घोडयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यान सांबाळलो. तेन्ना बोगलो तो सोंतोस हांव आतां नियाळटा. म्हज्या मागण्याच्या कोतकोत्यान हांव कोरेंच ही कुशलकाय आनी हो सोंतोस सोडोवंक आनी वाडोवंक सोदता. हे दुखोवलेल्यांचे माई तुवें हे कुशलकायेचो उगडास काडटल्यांक एकेरीत शेकाय बसायल्या. तोर तीच शेकाय म्हाका ह्या म्हज्या गोरजांनी कोर. तुज्या पुतान सांगला मागात आनी तुमकां मेळटलें. तोर हाचेर खरो विस्वास ठेवून म्हाका तुजो कांदी म्हूण हांव तुजे कडेन विनोती कोत्ता. देवाची कुशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनान मागता ते उपकार म्हाका मेलोशे कोर ना तोर म्हाका गोरोस्ती कुरपा मागोन घे. हांगा तुज्यो गरजो उक्त्यो करच्यो. ह्या नोवेना वरवीं हांव तुजे मोजतीर आसलोलो म्हजो कोल विस्वास दाखोवंक सोदता. तर तेच कुशलकायेन जी कुशलकाय तुका देवाचो पूत तुज्या कुसव्यान आसतना बोगली मोजें मागणें आयकून घे. नमान मुरे कृपेन बलेले सर्वेस्पोशताय आसा. Ostoria moden tu sodo, an sodo tu so, put Jesu. Bageti mre devace vai, ama papia kati vinotikor, atani amcha manacha badarame. Naman mre kurpen belele, serves poshetai asa. Ostoria moden tu sodo, an sodo tu so, put Jesu. Bageti mre devace vai, ama papia kati vinotikor, atani amcha manacha badarame. Naman mre kurpen belele, serves poshetai asa. Ostoria moden tu sodo, an sodo tu so, put Jesu. Bageti mre devace mai, ama papia kati vinotikor, atani amcha manacha badarame. Naman mre kurpen belele, serves poshetai asa. Ostoria moden tu sodo, an sodo tu so, put Jesu. Bageti mre devace mai, ama papia kati vinotikor, atani amcha manacha badarame. Naman mre kurpen belele, serves poshetai asa. Ostoria moden tu sodo, an sodo tu so, put Jesu. Bageti mre devace mai, ama papia kati vinotikor, atani amcha manacha badarame. Naman mre kurpen belele, serves poshetai asa. Ostoria moden tu sodo, an sodo tu so, put Jesu. Bageti mre devace mai, ama papia kati vinotikor, atani amcha manacha badarame. Naman mre kurpen belele, serves poshetai asa. Ostoria moden tu sodo, an sodo tu so, put Jesu. Bageti mre devace mai, ama papia kati vinotikor, atani amcha manacha badarame.
Naman mure kurpen bulele serves po shetay asa ostoria mode tu sodo an sodoi tu zo puchesu Bageti mri devache mai, amma papiyan kati vinoti kor, आता आणि आमच्या मनाच्या वडार आमेन. Naman mure kurpen bulele serves po shetay asa ostoria mode tu sodo an sodoi tu zo puchesu Bageti mri devache mai, amma papiyan kati vinoti kor, आता आणि आमच्या मनाच्या वडार आमेन. E devache mai हे देवाचे माये, हे हे मोजे मोजे, Noman tuka Gabriel Gabriel Bodvian Bodvian, Kelia Kelia, Nomana Nomana, Sangati Sangati, Manunge Manunge, Noman Noman, Kurpen Kurpen Bolole Bolole, He हे moje मोजे, Noman Noman, Tuja वैभवाच्या, Mukutar मुकुटार, Dakti Dakti, Motia Motia, Zaumon Zaumon, Hawantrekta He हे Sostelanche सोस्तल्याचे, Buzwondari Devatso Devatso Put, Munisalo Munisalo, Tenna Tuka Sontos Sontos Boglo Boglo, त्यात त्यात Sontosan संतोषान, How Makta हाव मागता, To उपकार, Maka Maka, Melunge मेलुनगे, Ya Paso या पासो, How Soglio सोगल्यो, Moja मोजा, Tuja Onoda तुझ्या ओनोदा, Katir खातीर, Kelio केल्यो, Boryokonyo बोरेकोन्यो, Tuka Betoita तुका भेटयता, How Tuje हांव तुझे, Koden कोडेन, Kotkotyan कोतकोत्यान, Makta मागता, Sha ज्या Kotkotyan कोतकोत्यान, Tuje Kali तुझे काली, Jezucha Mogan जेजूच्या मोगान, Lastale लास्ताले, Moji मोजी, Kalti Magni कालती मागणी, ऐकून घे ऐकून घे, आणि मोजे मोजे, मागलेले उपकार मागलेले उपकार, माका मेलो माका मेलोय. आमेन आमेन. नोवेनाचो 5वो दीस कोतावीन आकवारी कोतावीन आंकवारी, भलायकीचे माई भलायकीचे माई, आमच्या आमच्या सोर्गीच्या सोर्गीच्या बरे बरे करणारे आम्ही तुका नोमान नोमान कोत्ता कोत्ता, तू इजाबेलीगे इजाबेलीगे, रावली तेन्ना रावली तेन्ना, इजाबेलीन आणि तिच्या तिच्या गोराब्यान गोराब्यान जायते उपकार जायते उपकार मेलून घेतले मेलून घेतले. वालंकांनी वालंकांनी तुझ्या सिंहासनाचो सिंहासनाचो जागो जागो कसो विचून तू तुका उलो मारतेल्यांची उलो मारतेल्यांची आशीर्वाद घालता आशीर्वाद घालता. आणि जायते उपकार जायते उपकार तांकां मेलोन घेतात कुड्डे कुड्डे आपले दोळे आपले उगडटा दोळे उगडटात. मोने उलोयता मोने उलयतात. तोंटे तोंटे भोंवता भोंवतात. कसलो बोरवासो कसलोच बोरवासो नासलेले नासलेले पिडेस पिडेस बरे जाता बरे जाता. काकुतीचे माई काकुतीचे माई आमच्या आमच्या गोरजेवून गोरजेवून बावांक बावांक मोजत केल्ल्या मोजत केल्ल्या पासत पासत आमी तुका आमी तुका तीन वाजता आणि तुझे तुझे ओस्तोंगी आमी तुझ्या आमी तुझ्या सोर पोरवेदार सोर पोरवेदाराक पुताक आमच्या सोम्या जेजू सोम्या जेजू क्रिस्ताक नमस्कार नमस्कार कोत्ता कोत्ता. तुझ्या तुझ्या आवयपणाच्या आवयपणाच्या कालचार काळजार आमच्यो आमच्यो गरजो उक्त्यो उक्त्यो तोर आमच्या आमच्या गोरजां खातीर गोरजां खातीर विनोदी कोर विनंती कर. तुझ्या पुताक तुझ्या पुताक अपमान कोत्तल्या अपमान कोत्तल्या काकूत मागून घे मागून घे. आणि दारून कालचा दारून काळजा मोवाल मोवाल कोर कोर. आणि ते ते जेजूचे जेजूचे कोरे इश्ट इश्ट जावशे जावशे कोर आमेन आमेन. उद्गाराचे प्रार्थन देवाचे माये देवाचे माये म्हजो उगडास माझो कोर उगडास कर. हे बागीवोन बागीवोन आंकवारी आंकवारी आणि माई आणि माई तुझो हांवें तुझो हांवें सदांच सदांच उगडास उगडास करून करून म्हाका आदार दी आदार दी. भोव बागीवोन बागीवोन आंकवार मारी आंकवार मारी देवाचे माई देवाचे माई जेजू लागीं जेजू लागीं म्हज्या म्हजे पासत पासत माग माग. हे निर्मळ हे निर्मळ ओस्तोरे ओस्तोरे जेजून जेजून म्हाका म्हाका भायर घालून घालून केदीच केदीच निर्मिनाका निर्मिनाकाय. मारिये मारिये म्हज्या काळजान कालजान तुझो मोग तुझो मोग करून करून आणि म्हजे आणि म्हजे जिबेन जिबेन तुझी तुस्त तुस्त करून करून केदनाच केदनाच हांवें हांवें तामोना तामोना जावन जावन निर्मी माये माये जेजू खातीर जेजू खातीर तुझ्या तुझ्या व्हडल्या व्हडल्या मोगा पासत मोगा हांवें हांवें ताचो मोग ताचो मोग करून करून निर्मी माये हांव तुजो तुजो एक कालतो एक कालतो साकोर साकोर जावन जावन निर्मी मारिये
मारिये हांवें सगळोच सगळोच म्हाका तुज्या हातान घालता तूं म्हाका मानून घे आनी म्हाका सांबाळ मारिये म्हज्या मनाच्या निमाणे घडये पोरयान तूं म्हाका सांडी नाका नमान मारिये तूं म्हजो आसरो म्हजे पासो माग तुजेरूच हांवें सगळ्या म्हज्या काळजांतां बोरवासो दवरला मारिये तुजेर बोरवाश्यान पातयोन रावता ताका तूं केदींच सांडी नाका तुका जाय जाल्यार मारिये तुजेर पातयोन रावता तांकां सोडवून मेलो नासतना केन्नाच उरोना नोमान तुका देवा बापाचे तुवे नोमान तुका देवा पुताचे माये नोमान तुका पवित्र आत्म्याचे पोतिनी नोमान तुका देव पवित्र त्रिनादीच्या टेंपला भाग्यवंती माये अदृष्टा सापडलेल्याच्या आदाराक ये ओस्कोतां आदार दी पोजे खातीर माग पाद्री खातीर आनी देवा भेटलेले आकवारी खातीर विनोदी कोर तुझे पवित्र आनी व्हड नांव वाकाणटा तांकां तुजी खेरीत मोजत फावो कोर तूं खोरी आवय म्हूण आमकां दाखय ए बो निर्मल आकवारी आदामाच्या सगळ्या सोलया मोदें कालती तूं आमकांय तुज्याच सारकी कालती आनी निर्मल कोर पातकाच्या बांदपार सोडय कुड्ड्यांक उजवाडी आमकां निर्मल आनी बागीवोन जिवीत दी हे पोरी एका दिसा तुज्या सांगाता तुज्या पुता आमच्या दोनया आमी भोगूंक पावू आमेन आमेन बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे